सगळे वाचवतात युवा समाप्ती आता लोक खूप आठवते उत्सवाची वाट पडत असं सप्ताहाची समाप्ती जातली साडेबारांक सुमार काल सप्ताहाचो देवळान नाव दवरून आगमन सप्ताह सुरू जालो नाव जावन आमच्या समुद्रात पण समाप्ती जाता गोपाळ जाल्या करून मागीर आरती करून सप्ताह 2 दिसाचो सप्ताह समाप्ती सगळ्यांनी पयलीं देव बरें करूं म्हणटा आनी आमचो वास्कोचो 126 वर्साचो सप्ताह आमचो साजरा करता आमी आनी असो म्हणल्यार हो आमी गेल्या आदल्या दीस आमी नाल्ल दवरता हो 12 आनी आमचे 12 दवरले की आमचे 24 वरां आमचे भजन कंटिन्यू चालू आसता भजन चालू आसता सो सगळे लोक उमेदीन सारके यंग यूथ सारके 24 वरां आमची देवाक आमी दिता आमचे केन्ना नॉन स्टॉप हे आनी हो सदांच चालू आसूंक जाय आनी यंग यूथ सगळे फुडें सरोंक जाय आनी हो आमचो नाल्ल आमी पावयता म्हणल्यार खारवड्या लागींच आमचो हा सगळे चलत हजारांनी लोक येता हांगा सगळे वर्सां जाल्यार जेवपाचे सगळ्यांक देव बरें करूं रामनाथ दामोदराचे आज 126वे सप्ताह आसा आनी ही परंपरा 126 वर्सां चालूच आसा आनी काल 12 सुमार नाल्ल दवरून आयज सप्तकाचे आमी नाल्ल विसर्जन करता आनी आयज बऱ्या उमेदीन लोक गोंयकार सगळे एकत्रीत येता आनी तुम्ही पळोवंक शकता की सगळे लोक हांगा दिंडेन सहभागी जालेले आसा सगळे आनंदान खुशयेन आसा आनी हो नाल्ल पावोन आमी आयच्या सप्तकाची जी काबार जावपाचो 12 सुमार आयज सप्तक काबार वतलो आता 2-3 वर्सां जाली नाल्ल बेगीन भायर काडटा देवळांतल्यान 10-10:30 म्हणल्यार भायर काडटा ते प्रमाणे कितें जाता मागीर बेगीन भायर नाल्ल काडल्या प्रमाणे बेगीन पावोन समाप्ती बेगीन जाता पूण समाप्ती जावपाचो म्हणल्यार हें की बरी बरे मोठ्या वचून समाप्ती जाता सगळो वास्कोचो लोक येवन दिंडी घालतात तुमी पळयलां आसतलें दिंडी सामके मोठ्या मनांनी घालतात थोडे जाल्यार रावतात हे दिंडेक केन्ना म्हणजे सप्तक येता आनी केन्ना दिंडी घालूंक मेळटली सो ते सामके फूल पावर सोडून घालून सामकी दिंडी घालतात आनी आतां आमचो नाल्ल आतां विसर्जनाक आमी भायर सरलेलो घेवन विसर्जन जावन मागीर आमी देवळान वचून आरत जावन मागीर समाप्ती